11:42 आमकां एक कॉल येयले की घराक उदक पेटला कामुल्ले 3 माड म्हणटा त्याच रोडाक जो तुये ज्या फेरीबोटी कडेन वयता त्याच रोडाक मेन रोडाक की पोन्ने घराक उजो पेटला. आमी पळयता जाल्यार घराच्या चारय वाटेन ड्राय म्हणजे कड्डाक उजो पेटोवन तो भितर सरला उजो. सो भितर सरलो आनी किचनाक उजो लागला. सो तेचे कामींग आनी वाशांक विशय जळले आहा आनी बाकीचे तेजे घराचे जे सामान आसा किचनातले स्पेशली ते सगळें ऑलमोस्ट जळले आहा आनी बरी लॉस आहा. आमची गाडी एक फूल मारल्या आनी आमी दुसरी गाडी जाय म्हणून आमी परवडची मागल्या. परवडचो एक क्रू येयलो तेणी आमकां गाडी रिफील केली आनी तांकां सांगलें वच म्हणून. आनी आतां इंजरीज अशें पडना आनी घर बंद आशिल्लें घरांतले कोण तरी भायर गेल्लेले आनी आतां आयल्यात किती लॉस जाला आसता तांकां. लॉस आमकां पयले सुरवातीक दिसता की एक 2-3 लाख हे आसूंक शकता पूण तांकां हांवें सांगलें की तुजें फूल लिस्ट बी दी म्हणून. सो ऑफिसान येवन ते सगळी लिस्ट बी दितली.